माझे नाव मार्सेलिन फर्नांडीस, रामबॉल बिहाइंड द चर्च. सर कितें जालें इन्सिडंट? राती रेमेत अडेज पावणे तिनांक सुमार एक वाघ, आतां तेजो टायप नको सांगपाक, पूण वाघान एक गेटीसून उडकी मारली वयर. पयलो गेटीर उबो रावन पयलो आमचो सुणो थंय न्हिदलेलो. गेटीच्या वयल्यान उडकी मारून त्या सुण्याक धरून सुण्याक घेवन गेलो आनी सुण्याची हेंच ना. मागीर आमी सोमतेच आवाज आयकलो सुण्याचो आनी भायर येवन तर पळयता सुणोच ना. सुणो ना म्हणून आमी फुटेज पयली. फुटेजी आमकां सारको कळलें तो वाघानच घेवन गेलो म्हणून. ओके, हेच्या पयलीं बी केन्ना दिसलेलो तुमकां? केन्नाच आमकां हांगासर वाघ येतले केन्ना आमी आयकोंकूच ना जालें. आमी नकळत हे एरियेक केन्नाच पावोंक ना जालो. हांव फर्स्ट टायम पळयतां, नाजाल्यार हांव ताका मातसो भितरल्यान गेटी भितरल्यान धरतलो आसलो. ओके सर, कितें तुमी डिमांड बी कितें आसा? डिमांड आमचो हें आतां आमकां भिरांत लागली. रातचो इतलो घरान येवन व्हरप म्हणजे आतां फॉरेस्टान कितें तरी हाचेर उपाय करचो. पांचरो लावन ताका धरून कितें तरीची वेवस्था करची. ओके, नाजाल्यार हांगासर दुसऱ्यांकूय आमकां हल्लो करूंक शकता, कित्याक आमी रातचे केन्ना भायर भितर सरता, आमची भुरगीं भायर भितर सरतात. ओके, सुणो कितलो वर्साचो आशिल्लो तुमचो? सुणो आमचो 3-4 वर्साचो. 4 वर्साचो. ओके 3-4. सर, तुमकां दिसना आतां कितें तरी क्लायमॅटीक चेंज किंवा आनी कितें कारणां खातीर खंय तरी जंगलांतले जे आसा प्राणी तेंच जालां न्हू. आतां आमी जंगलांत पावल्या म्हणटच जंगलांतले वाघ गांवांत पावल्या. अहेंच म्हणोचें पडलें. आतां कितें सगळीं जंगलांतच जावन आयसर हरमलच न्हय तर हेर जाग्यार अशेंच जाता इन्सिडंट. तुमी एक सरकाराक कितें सांगूंक सोदता? आमी सरकारान आतां फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान कितें तरी हाचेर पयले सुवातेर आमकां कितें तरी उपाय करूचो आनी हेका एक पावट धरून पांजरो लावन मातसो वचना. जाल्यार आमकां ही भिरांत दिसता. आतां रातच्या भायर सरोंकूच भिरांत. बरोबर. ओके, येस.